मेळावली आंदोलन जे लोकांनी सुरू केल्लें आसा ताज्या पार्श्वभूमीचेर ज्यो अटको जाल्यो तातूंत पयले दोन अटक जी जाली त्या अटकेच्या लिस्टानूय नंबर वन शैलेंद्र वेलिंगकर हो म्हजो चलो आशिल्लो. ताजें इंटरप्रिटेशन सरळ सरळ हांव अशें करतां की आमच्या कुटुंबा विरुद्ध जो राजकीय सूड भारतीय जनता पार्टी आनी ताज्या सरकारान सुरू केला म्हणजे वेंडेट्टा सूडचक्र ताजो एक भाग आसा हातूंत म्हाका तीळ मात्र शंका ना. आनी हें सगळें जें आसा की तें हांव सामको जबाबदारीन स्टेटमेंट करता की संघटन मंत्री बीजेपीचो सतीश धोंड बीजेपीचो अध्यक्ष सदानंद तानावडे आनी मुख्यमंत्री स्वता डॉक्टर प्रमोद सावंत हे तीग जाण मेळून हें सगळें मॉनिटरींग जें आसा तें करतात हाजो म्हाका विश्वास आसा पक्को. म्हणजे आतां शैलूक अटक केली हाज्या बद्दल न्हय ताज्या पयलीं सुद्दां म्हाका हांव ज्या ज्या संस्थांनी आसा त्या त्या संस्थांतल्यान म्हाका हटोवपाचो प्रयत्न केलो तो ह्या तिगांनी बसून केलो. तांणी सरकारी यंत्रणा त्या खातीर वापरली म्हणजे ताणें रजिस्ट्रार ऑफ कॉपरेटीव सोसायटीज वापरलो ताणें पुलीस डिपार्टमेंट वापरलें आनी ताणें जें जें करपाक जाता ती ती यंत्रणा आपले जे अंडी पिल्ली जे कोण आशिल्ले लोक तांकां एज्युकेशनल इंस्टिट्युशनांनी हस्तक्षेप करपा खातीर सपोर्ट केलो. ज्यांनी सपोर्ट करपाक हें केलें तांकां तांच्यांनी पर्सनली आपोवन धमक्यो दिल्यो ह्या तिगांनी की तुमचेर हें करतले म्हणून फाल्यां तुमचो धंदो पाड घालतले किंवां आनी कितें करतले तुका अमूक जाय काय तमूक जाय बी अशा प्रकारचें ताणें आपल्या पक्षांतल्या पदाधिकाऱ्यांक सुद्दां धमक्यो दिल्यो आपोवन ताका दुबाव जो आयलो की आमकां आमचे बरोबर सायड करतले म्हणून. तर ही एक फेज जाली म्हणजे म्हज्या विरुद्ध म्हाका संस्थांतल्यान काडून उडप म्हज्या व्हडल्या चल्याक नोकरींतल्यान काडून उडयलोच जो कॉन्ट्रॅक्टर एक मोठो आसा पूल बील बांदपी सरकारचो हांगा आनी जो उपराष्ट्रपतींचो सोयरो तर ताका तांच्यांनी सांगलें की ताका काडून उडोवप म्हणून. ताज्या पयलीं तीन चार वर्सां ताणें नोकरी केली आनी मागीर ताका कोणेच नोकरी दिवची न्हय म्हणजे फ्रांसीस डिसोजाच्या चल्यान ताका आतां आमदार जो आसा ताणें ताका अपॉयंट करपाचो केलो ताजो जो शोरूम वेर्ना जाला तो तर ताजेर दडपण हाडून तांच्यांनी हाका घेवपाक जायना अशा प्रकारचो हें केलो आनी खंयच ताजें हें करपाक जायना ताका अडचणीन हाडप असो ताणें प्रयत्न केलो. शैलू अटक जी केली ती ताणें अशें ठरयल्लें की ताका हें निमित्त करून मेळावलेचें अटक करप रिमांड घेवप आनी बरो बेदम मारप म्हूण आनी तरेतरेचे आरोप घालून खोटे साक्षीदार निर्माण करून पुलिसां कडल्यान. हांव रिपीट करतां की पॉप्युलर फ्रंट ऑफ इंडिया म्हणून अतिरेकी संघटन सिमीचें जें वर्षन हांगा आसा गोंयांत आनी तें एक्टीव आसा हांगा तातूंतल्या लोकांक वापरून तांच्यांनी साक्षीदार उबे करपाचे आमच्या विरुद्ध अशें ठरयल्लें हातूंतल्यान हाजी म्हाका विश्वसनीय गोठांतल्यान माहिती आसा. बीजेपीच्या अंतर्गत गोठांतल्यान सुद्दां चार गजाली म्हाका आजून कळटात हांव ताच्याशी संबंदीत आजून जरी नसलो जाल्यार सूड घेवपाचें जें आसा तें सगळे प्रयत्न ताणें करून पळयले. ताणें परचेज करपाचे प्रयत्न केले ते आमदार विकत घेता सगळ्या पक्षांचे सुभाष वेलिंगकर आनी सुभाष वेलिंगकराचे पूत ताका विकत घेवपाक मेळना आनी त्या मुळे तांकां चिरडून उडोवपाचे आमच्या विरुद्ध तुमी रावतात म्हणजे कितें अशा प्रकारचो हो कट. शैलूक पांच दिसांचो पयलीं इनिशियली रिमांड घेवप आनी पोलीस कस्टडीन ताका मारप अशें ठरयलें ताणें. तें नाट्य पयर सुरू जालें 7 तारखेक म्हजे कडेन दत्तगुरू सावंत नांवाचो क्रायम ब्रांचाचो इन्स्पेक्टर आयलो. तो खरें म्हणजे आमचो शेजारी बिजारी आनी आमच्या बऱ्या संबंदांतलो पण तो ताजो वापर हे हांवें तीन नांवां जीं आसा ते तरेतरेच्यो गजाली करपा खातीर करता अशें हांव स्पश्टपणे हांगा सांगता. ताका धाडलो आनी ताणें हांगा खोटें उलयलो तो आमी ताजेर विश्वास दवरलो की ना शैलूक बेठो चवकशे खातीर म्हूण हें म्हूण सांगलां आनी आपूण पोलीस सुप्रिंटेंडंट जो आसा क्रायम ब्रांचाचो ताका आपूण सांगता की तो स्वताहून आयलो हें करपाक ताका धरचो पडलो ना. आनी ताका फोन येताले बीजेपीच्या ऑफिसांतल्यान की मेळो ताब्यान घेतलो काय ना दे वेर डेस्पेरेट टू नो दॅट ही इज अरेस्टेड. तांकां दिशिल्लें सुरवातीक हें करचो ना आनी बेल मागून घेतलो एंटिसिपेटरी आनी तो पर्यंत पुलिसां कडेन मेळचो ना अशें तांकां दिशिल्लें.
सो दे वेर ईगर टू गेट हीम अरेस्टेड. अरेस्ट करचो न्ही म्हणून आमी ताका ताणें सांगलो, दत्तगुरू सावंतान सांगलें आनी दत्तगुरू सावंतान ताका फटयलो आनी आमी धाडलो ताका विश्वासान. धाडल्या बरोबर वो पोलीस सुप्रिंटेंडंट जो क्रायम ब्रांचाचो आसा तो कोण शोभीत सक्सेना ताज्या कॅबिनांत ह्या दत्तगुरू सावंतान ताका व्हेलो आनी म्हजो राजू वो दुसरो चलो गेल्लो ताज्या बरोबर, ताका भितर घेतलो ताणें आनी ताका ताजे कडल्यान वदोवन घेवपाचें आशिल्लें की तुवें दंगली केल्या हातूंतल्यान, तूं यू आर लिडींग ए मॉब ऑफ 60 पिपल हे अशें ताणें प्रस्न विचारून तो ना आपूण करूं ना सर अशें म्हणलें काय ताजेर कांसुलाचेर दितालो. असो ताणें ताका बेदम मारलो भितर आनी तें इन प्रेजन्स वो दत्तगुरू सावंत आसतना मारलो. दत्तगुरू सावंतान जो ताका व्हेल्लो की बेलाचेर आमी हें करता म्हणून आनी मागीर कळ्ळें दत्तगुरू सावंताक खबर आशिल्लें आनी बी जे पी वाल्यांकूय खबर आशिल्लें की खंयची सॅक्शन्स ताजेर क्लॅम्प केल्या तीं सगळ्या मेळावलींतले जे जे धरले वतले तांचेर हीं कलमां जीं आसा तीं लायिल्लीं आसा म्हणून शैलू पयलो जें आसा म्हणून ताजेर हें सगळें प्रयोग करप. आनी ताणें धमकी दिल्यो वो शोभीत सक्सेना जो आसा ताणें ताका धमक्यो दिल्यो की तूं जर हें केलो ना जाल्यार तुजेर एक्स्ट्रॉर्शन आनी कितें देशद्रोह बी असल्यो तूं कलमां लावन तुका कुजयतलो म्हणून आपूण आनी सांगशीत जालें ह्या कोणाक अशा पद्दतीचें. तो एकदम भायर जेन्ना आयलो तेन्ना नर्वस जालो तो आनी ताका कांयच समजना जालें कितें करप एकदम तें. ही वॉज कन्फ्युज्ड, ही वॉज टेकन बाय द पुलीस, कस्टडीन व्हेलो ताका, भावाक सुद्दां तो सांगूंक शकलो ना कितें जालें तें. आनी मागीर ताका तांणी पोलीस लॉकअपांत घातलो हांगा परवरी. काल आमी जेन्ना मूव केलो हें तेन्ना सकाळीं शैलून काल म्हाका सांगलें फोन करून, फोन ताजे ना ताजे कडेन वापरूंक मेळना पूण कोणा तरी ताणें कितें अरेंजमेंट केलो आनी ताणें सांगलें बाबा म्हजो कान जबरदस्त दुखता आनी एका कानाचें ताजें डाव्या कानाचें हियरींग जें आसा तें इम्पॅर जालां, इट हॅज बीन चॅक्ड, तें परत जातलें रिस्टोर काय कितें म्हाका कांय खबर ना पण असो मारला ताका ताणें बेदम मारला आनी ऑफिसान मारला ताज्या कॅबिनान मारला. त्यामुळे ताका सरकारान हें जें हें करता हें सिद्ध जाल्लें म्हणून ताचें कारण कितें की गव्हर्मेंट डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जें आसा थंयच तांच्यांनी क्लॉट जाला ताज्या कानान अशें काल निदान केल्लें. क्रायम ब्रांचाचो पोलीस इन्स्पेक्टर नारायण चिमुलकर बरोबर आसता, ताका खंय खंय व्हरतात थंय, त्यामुळे ताज्या उपस्थितीन ताणें ताका सांगलें ताजो क्लॉट जाल्लो आसा पूण इन्वेस्टिगेशन आज न्हय, हांव ताजें फाल्यां ताजें ऑडियो मॅट्री करपा खातीर ताका परत 10 वरांचेर सकाळीं हाडूंक जाय म्हूण अशें तें सांगिल्लें. मागीर हांणें कितें आमी कितें केल्लें बेल मूव करपा खातीर ताजे खातीर घेवपाक डिस्ट्रिक्ट जजा कडेन आमी बेल एप्लिकेशन घातलें, तें आमकां 4 वरांचेर काल सांजचें हियरींग मेळ्ळें, 4 वरांचेर हियरींग मेळ्ळें. तें मेळ्या बरोबर थंय बाजू मांडली गेली आनी थंय आमी जजाच्या निदर्शनाक हाडून दिलें की ताका मारहाण जालें म्हूण हाणें हें केलां म्हूण, मारला म्हूण ह्या शोभीत सक्सेनान ताका मारला म्हूण आनी ताजो कान बीन सगळो इंज्युअर करून उडयला ताजें आतां कितें तरी म्हणटकच ताणें इमिजिएटली तांकां ऑर्डर केली की ताका तातडीन हॉस्पिटलांत व्हरूंक जाय आनी चॅक करपाक जाय पूर्ण आनी रिपोर्ट सबमीट करपाक जाय म्हूण कोर्टान तांकां हें केलें. कोर्टान 5 दिसांचो रिमांड मागताले, दे वेर इगर टू गेट इट, तो दिवं ना थंय आनी हियरींग फुडल्यान निकाल जो आसा तो आपूण मंडे दिता म्हूण सांगलो. म्हणजे रिमांड मेळूंक ना क्रायम ब्रांचाक आजून ताजेर. तांकां हें लागलोलें की रिमांड मेळूंक ना हें तांकां, खरें म्हणजे तो हायर कोर्ट हो सेशन कोर्ट जो आसा तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट. पण तांणी रातीं आमकां कळयलें म्हणजे शैलूक ताणें 4 वरांचेर वाळपय व्हेलो कोर्टान, म्हणजे ताका ही वॉज नॉट अटेंडेड, दनपारां जेवण बिवण दिवंक ना, सकाळच्यान ताजे कडेन कांय ना आनी ताका वाळपय घेवन गेले टू अपियर बिफोर द कोर्ट. थंय केल्या नंतर ताका उलोवंक बिलोवंक दिलो ना कोणाच कडेन, कित्याक आमी तुजें कितें जाता कानाचें बिनाचें हें करून स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड की कोणाकूच उलोवपाचें ना आनी हें करपाचें ना. फोन ताजे कडल्यान घेतिल्ले, कोणाचे फोन वापरप ना, हें ताजें रिस्ट्रिक्शन ताजेर ताणें हाडलें आनी मागीर ताणें ताका हाडलो आनी तो पर्यंत जजाची ऑर्डर तांचे कडेन पावली आनी ताका मॅडिकल चॅकअपाक व्हेलो तेन्ना हो रिपोर्ट कळ्ळो तांकां क्लॉट जाला म्हूण कानान रगताचो साखळ आतां कितलें जालां ताजी ग्रेविटी आज ती कळटली अशें म्हूण. तें जाल्या बरोबर सोडलो ना ताणें ताका,
फूल डे ही वॉज टेकन टू वाळपय आनी मागीर ताणें ताका मडगांवां व्हेलो. मडगांवां ज्युडिशियल मॅजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास जी आसा मिसेस गांवकर म्हूण, तर ती भारती काय कितें नांव म्हणजे पण गांवकर जज तिचे कडेन रातचे आमी सवा नांवांक म्हणजे आमकां सांगलें ताणें थंय येया म्हूण. आमी गेले, ताणें शैलूक बरोबर हाडलें. आश्चर्य अशें की ज्या जिपींतल्यान व्हेलो ताका तातूंत हें नाशिल्लें कांय, म्हणजे सोप जें आसता निर्बंध जे आसा ते भानगड ना. पांच जाण ताज्या बरोबर आशिल्ले त्या जिपीन एका बरोबर ताका व्हेलो. एनी वे आमी ताजेर आक्षेप घेतलो ताका थंय, म्हणजे फाल्यां ताका कोवीड जालो जाल्यार कितें करता काय म्हूण आनी कितें अशें. पण पोलिसां कडेन झगडपाचें नाशिल्लें ते, तशें पोलीस हे कॉपरेटीव आशिल्ले. नॉर्मल सकयल्या स्तरा वयलो जो आसा ताका हें खबर आसा कितें चल्लां तें राजकीय सूट चल, कित्याक ते सगळे म्हाका वळखतात. जज्जा कडेन गेल्या नंतर जज्जान ताजे कडेन आर्ग्यू केलें इन्स्पेक्टरा कडेन, तो सांगतालो पांच दिसांचो रिमांड कसो जाय तो. तिणें रिफ्यूज केलें आनी तिणें ताका बरोवन दिलें. बरें दीड दोन वरां तिचें चलिल्लें, ती वयल्या घरांतल्यान सकयल आयली आनी हें सगळें डिस्कशन भायर आमी पयस आशिल्लें आनी मागीर आमच्या वकिलाक तिणें हियरींग दिलें आनी हें भायरूच तिणें घेतलें आनी ताका बरोवन दिलें की ताजो रिपोर्ट हो इनकम्प्लीट आसा, मॅडिकल रिपोर्ट इज इनकम्प्लीट, तो कम्प्लीट कर अर्जंटली आतां वचून आनी परत रातचो घेवन यो म्हूण मध्यरात्री उठय म्हूण आपल्या. अकॉर्डिंगली ह्या आयले परत आजिलोन, ताणें कितें चॅक केलां आमच्या हातान अजून रिपोर्ट मेळूं ना, आमच्या वकिला कडेन मेळटलो तो. आनी तो रिपोर्ट सबमीट केल्या नंतर ती अशा निश्कर्शाचेर आयली जज की हांच्या ताब्यान शैलूक दिवप ना म्हूण, म्हणजे पुलीस लॉकअप क्रायम ब्रांचाचें आसा तातूंत दिवपाक तिणें रिफ्यूज केलें आनी तिणें ताका ज्युडिशियल लॉकअपान जो आसा तो ताबडतोब दवरचो. आनी तो लॉकअपान दवरच्या पयलीं फ्रेश नॉर्मल मॅडिकल रिपोर्ट जो आसा ताजी कॉपी आपल्याक सबमीट करपाक जाय म्हूण तिणें सांगलें, मागीर फुडलें पळयता म्हूण कितें तें. सो आमकां अशें दिसता की हें एकूण परिस्थिती जी कितें चल्ल्या ताजी मारहाण जी ह्या हाणें केली सक्सेनान केली ती अंडर इन्स्ट्रक्शन्स ऑफ द गव्हर्नमेंट केली अशें म्हाजें म्हणणें आसा. मुख्यमंत्री हो होम मिनिस्टर, मुख्यमंत्र्यान बडय म्हणून सांगिल्लो आनी तातूंत हे सदानंद तानावडे आनी सतीश धोंड आसात हाजी म्हाका 100% न्ही 1000% म्हाका गॅरंटी आसा, कित्याक तांचें एकूण कितें चलता हें म्हाका सगळें खबर आसा आनी म्हाका तांच्या भितरल्यानूच न्यूज दिणारे लोक आसात. त्यामुळे दे वेर मॉनिटरींग इट, खंय पावलो कितें केलें ताका जज कोर्टाचो निर्णय कितें जालें, गव्हर्नमेंट वॉज इगर टू नो. आनी हें जाल्या बरोबर आज सकाळीं ताका ट्रान्सफर केला, म्हजी अजून कांय भेट जावंक ना, पण काही दोस्त ताका मेळूंक जे थंय गेल्ले ताका सांगलां कोणाकूच मेळपाची परवानगी ना म्हूण ताणें सांगलां, अशें सांगलां. आय हॅव नॉट कन्फर्म्ड इट, हांव वतलो आनी तें हें करतलो. पांच दिसांचो रिमांड घेवन थर्ड डिग्री ट्रिटमेंट दिवप ताका आनी वदोवन घेवप ताज्या कडल्यान आनी ताजेर तरेतरेच्यो केसीस घालून आनीक एडिशनल ताका संवसारांतल्यान उठप अशा पद्दतीचें हें कारस्थान सतीश धोंड, प्रमोद सावंत आनी सदानंद तानावडेचें म्हाका दिसता जज्जांनी ज्या पद्दतीन तें घेतलां न्याय वेवस्थेन त्या पद्दतीन तांचें तें कोलमडटा काय कितें. आनी आतां पब्लीक अवेरनेस जाली, मिडियाचेर हें सगळें मोठ्या प्रकारान शैलूक मारहाण जाली हें आयलें, तर आतां जें आसा तें डिस्ट्रिक्ट म्हजें डिमांड आशिल्लो की ताका मॅडिकल गोवा मॅडिकल हॉस्पिटल जें आसा तातूंत व्हरूंक जाय आनी थंय जी यंत्रणा आसा हें ऑडियो एग्जामिनींग त्या यंत्रणेन ती ताका अवेलेबल जावंक जाय. ती हांगा ना, आजिलोन ना, म्हणजे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान ना, तें आजून ताणें करूंक ना. पण आमी परत जज हें करतले, अशा प्रकारचें एप्लिकेशन्स बी करपाचीं ठरयलां आनी ताजें चॅकअप करून घेवपाचो. ताजेर जीं कलमां लायल्यां आनी अन्य जे मेळावलीच्या संदर्भांतल्यान घेतल्या ही एकदम आक्षेपार्ह, ऑब्जेक्शनेबल, निशेधार्ह सामकी, म्हणजे वर्थ कंडेमिंग अशें आसा आनी निर्लज्जपणा वा दुर्दैव हें ह्या गोंयच्या आमच्या एकूण आंदोलनाच्या हिस्ट्रीचें की मेळावलीचे लोक आनी मेळावलीच्या लोकांक सपोर्ट करणारे जे पक्ष आसतले, इंडिविज्युअल्स आसतले, अनेक नागरीक आसतले ज्याणें उत्सूरपणे सपोर्ट केले, ते मर्डरस ठरयले गव्हर्नमेंटान, ते खुनी आसा अशा प्रकारचे 307 कलम जे आसा आनी नॉन अवेलेबल 8 कलमां सेक्शनां हाचेर लायलें ताणें. हांवें म्हज्या कारकिर्दीन 15-16 आंदोलनां पळयल्यां, अश्रुधुराची नळकांडी म्हजेर सोडल्या आनी
आय वॉज म्हजेर सात खटले फाटल्या काँग्रेस गव्हर्नमेंटान चलयले आनी हांव निर्दोश सिद्ध जालां तातूंतल्यान. पण ते हांवें पळयलां, रबराचो गोळीबार हांवें सहन केला, अश्रुदुराचे नळकांडी फोडलांनी पळयलां. पण ह्या पद्दतीन मर्डरस एटेम्प्ट हे करता, तांच्यांनी एटेम्प्ट ऑफ मर्डर करता, हे म्हज्या कारकिर्दीन तरी म्हाका पळोवपाक मेळूंक ना. म्हणजे आठ तांच्यांनी नॉन बेलेबल जी आसात ती ऑफेन्सीस तांचेर लायिल्ली आसात. म्हणजे तांकां ताणी तीक्ष्ण हत्यारान ताणी सरकारी कर्मचाऱ्याचेर हाजो वार करपाचो प्रयत्न केलो, दंगल घडोवपाचो प्रयत्न केलो, कामान अडथळो हाडपाचो प्रयत्न केलो. अशा पद्दतीची सगळीं हीं जीं आसा ती नॉन अवेलेबल जीं आसा पळय तीं आठ कलमां 186 कामान अडथळो हाडणे म्हणजे सिरियस अडथळो हाडप सरकारच्या, 353 बळाचो वापर केलो फोर्साचो ताणें, 341 332 333 इन्फ्लिक्टींग ग्रीवस वूंड कोणाचेर तरी अशें इंटेन्शनली, आनी प्लॉटींग अशा प्रकारचीं हीं सगळीं कारस्थानां जीं आसात तीं करतात अशें आयिल्लें आसा. हांव ताचो तीव्र निशेध करतां. पर्सनली हांव आनी एकूण म्हज्या विचारांचे लोक जे आसा ते मेळावलेच्या लोकांचे रास्त जमनीचे विशय ते आसा. दुर्दैव अशें की दोन पॉलिटिशियन लिडर जे आसात तांचे मदलें युद्ध जें जालां तें एकामेकांक बुद्ध शिकोवपा खातीर तातूंत मेळावलेचे लोक बळी पडटा. आनी म्हाका वायट अशें दिसता की मेळावलेचे लोक एका वटेन झगडटाय बी आनी दुसऱ्या वटेन बीजेपीच्या दोनूय जेडपींग निवडून दितात बऱ्या नेटार. त्यामुळे आतां बीजेपीच्या लक्षांत आयलां की हांकां लायटली घेवपाचें म्हणून. वेन इलेक्शन कम्स पीपल आर मॅनेजेबल. ह्या प्रकारचो निश्कर्श काडून मत जर मारलो बीजेपीक जाल्यार तातूंत वेगळें कांय ना अशें म्हाका दिसता. लोकांक कळत ना एखादो इशू जो आसा वो खंय पर्यंत व्हरपाचो, कितल्या टोका पर्यंत व्हरपाचो. म्हाका खबर आसा न्ही, हांव आतां हें सगळें भोगून हांवें माघार घेवंक ना भारतीय भाशा सुरक्षा मंचाच्या आंदोलनांतल्यान. आमच्या कोणेंच घेवंक ना माघार. दहशत जाली, सगळ्या प्रकारचें हें जालें, धंद्याचेर हें जालें, ट्रान्सफर्स जाल्यो, आमी कॅर करूंक ना ताचें. आनी आमी विरोधान आसा तेन्नाच्यान. आमी खरें बीजेपीचे बेसिकली विरोधक न्हय. बीजेपी वयर हाडपाचें काम नॉन बीजेपीवाल्यांनी जें केलां तातूंत हांवूय आसा, म्हजो प्रमुख रोल आसा त्या सगळ्या हातूंतल्यान. हे सगळ्या बीजेपीचे आज लोक जे आसा तांकां खबर आसा आमी कित्याक अगेन्स्ट आसा. वी आर अगेन्स्ट ऑन प्रिंसिपल. काँग्रेसांच्या विरुद्ध आमी आशिल्ले तेंच जर तुमी केलें जाल्यार आमी बीजेपीच्या विरोधान आसा. हें केल्ल्याची शिक्षा म्हणून भारतीय जनता पार्टीच्या गव्हर्नमेंटान आनी पक्षान हें कटकारस्थान आमच्या कुटुंबाच्या विरुद्ध केलां. आनी तातूंत हे तीन मनीस स्ट्रेट जबाबदार अशें जबाबदारीनूच उलयतां हांव अशें हें आसा. ताचो दोन गजाली, एक म्हणजे म्हजी मागणी अशी, म्हजो चलोच म्हणून न्ही, म्हजो चलो आनी बाकीचे जे ह्या संदर्भान अटक जें केल्लें आसा हें FIR जें आसा हें क्वॅश जावपाक जाय. तें कशा प्रकारे करपाचें ताचो एक लिगल हें आमचें चालू आसा. आनी दुसरें म्हणजे हीं कलमां तांच्यांनी फाटीं घेवपाक जाय, हें सगळें फाटीं घेवपाक जाय. आज दुर्दैवान सदानंद दानावडेन एक हें दिलां पक्षा हातूंतल्यान की मुख्यमंत्री वचचो ना म्हणून. म्हणजे लोकांक तुमचें तुमी कॅर करिनात लोकांक. आनी मुख्यमंत्र्यान फार्स केलो तांचे कडेन वचून उलोवपाचो आनी आपल्याक कितें करपाचें आसा तें सांगलें ताणें. त्या बरोबर लोकांनी हुरयो घातल्या बरोबर हो परत आयलो. त्यामुळे ज्या लोकांक राज्यकारभार करता आसतना लोक आंदोलनां हाताळपाक कळना असल्या लोकांच्या हातान आसा आनी मागीर ते सूड घेतात. मागीर तांचे राजकीय विरोधक ह्या दोगांचे त्या दोगांचोय सूड घेतात ते आनी सरकारी यंत्रणा ताचे खातीर वापरतात. हें दुर्दैवान पयले फावट गोंयांत घडटा आनी ही परंपरा उरतली हें गव्हर्नमेंट आसा सर अशें म्हाका दिसता. म्हजो सांगपाचो जो विशय आशिल्लो तो सोंपलो. तुमकां कितें विचारपाचें? नॅशनलिस्ट बीजेपी, नॉन करप्ट बीजेपी अशा पद्दतीचें जें दिनदयाळ उपाध्यायाच्या कल्पनेन आसपाक जाय तशें. पूण आतां तुमकां अशें दिसता की हें सगळें फॅसिस्ट कशें जालां, एक पुलीस राज, बरोबर बरोबर. पोर्तुगीजांनी जी कामां करपाची दवरलेली आसा ती ह्याच संदर्भान न्हय. परत एकदां म्हाका सांस्कृतीक आधाराचेर हें घेवपाचें आसा. ही नथींग लॅस दॅन डिक्टेटरशीप. म्हळ्यार आमकां जाय तें आमी करून घेतले ताचे खातीर सरकारी बळ वापरतले.
म्हज्या अनुभवा प्रमाणे हांव सांगता, हांव काँग्रेसाच्या विरुद्ध आसा. एकूण देशभरांत जें कितें चल्लां तातूंत काँग्रेसान देश विकला अशें म्हजें म्हणणें. पण हांगाच्या काँग्रेसचें जें राज्य आशिल्लें गोंयांत, त्या काँग्रेसान, म्हाका खबर आसा, हांव आरएसएसचो चीफ आशिल्लो, आरएसएसचें काम आमी ह्याच कारकिर्दीन कालावधीन वाडयलें. केन्नाच ह्या काँग्रेस गव्हर्मेंटान दुख धरलो ना आमच्या विरुद्ध, रिवेंज घेतलो ना केन्ना. आणि आम्ही तांचेर सगळ्या प्रकारचे आरोप करताले, इन्क्लुडींग दिगंबर कामत माय भाषेचो हें खून करणारो अशें म्हणून आमी सगळें ताचें हें करताले. पण आमचे टर्म्स बरे आशिल्ले, एकामेकाची रिलेशनशीप आज सुद्दां ह्या सगळ्या काँग्रेसच्या लिडरां कडेन म्हजी बरी आसा. दे नो दॅट आय एम देअर पॉलिटिकल ओपोनंट, म्हजी मतां ती ना हें खबर आसा. पण तें राज्य बरें आशिल्लें, तें खुंची नाशिल्लें, तें लोकांचो सूड घेनाशिल्लें, आपल्याच लोकांचो. हें सूड घेता ज्या लोकांची फिलॉसॉफी आनी आयडियोलॉजी एकूच आसा, ते आमकां जाय तें करिना म्हणून तांचो सूड घेतात. ते केवळ विरोधकांचेर सूड घेना अशा पद्दतीचे. म्हणजे जसो पाकिस्तान मुसलमान आसून सुद्दां बांगलादेशाच्या बायलांचेर रेप केल्ले, ताणें मारून उडयल्ले, अत्याचार केल्ले बांगलादेश निर्माण जावच्या पयलीं. त्यामुळे रक्ताक रक्त ओळखना अशें जशें आसा, तशा प्रकारची एटिट्यूड करणारे हें गव्हर्मेंट आसा अशें म्हजें म्हणणें. हांव चार लोकांक जबाबदार धरतलो. एक हो पोलीस अधीक्षक सक्सेना, दुसरो प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री, तिसरो सतीश धोंड आनी चवथो तानावडे. हे चार जाण ताका मारपाक जबाबदार आसा, ऑर डॅमेज करपाक ताचें आरोग्य जबाबदार आसा अशें हांव धरतलो.